Big Tycoon brings to you settlement plot at Dhargal near main Goa to Mumbai highway. Just 4 kilometers from Mopa Airport, price starts from 12,000 rupees to 13,000 rupees per square meter. की आज परत एकदा टॅक्नॉलॉजीचो यूज आमी टुरिस्टीक क्षेत्रूत परत एकदा हाडटा. म्हाका दिसता टॅक्नॉलॉजीच्या शिवाय हें जग चलूं शकना, टॅक्नॉलॉजीच्या शिवाय गोंय फुडें वचूं शकना. फाटल्या 4 वर्सांक वेगवेगळ्या सॅक्टरांत इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी हाडपाचो आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी इज ऑफ लिवींग हॅपिनेस इंडेक्स हे दोनूय वाडोवपा खातीर सरकारान सातत्यान प्रयत्न केला. जे गोंयचे जे देशभरांतले आनी विदेशांतले टुरिस्ट हांगा येता तांकां इज ऑफ लिवींग आनी हॅपिनेस इंडेक्स तांचोय कसो वाडचो हाजेर सरकाराचो भर आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की सगळे इजिली अवेलेबल करून दितले, टॅक्नोलॉजीचो यूज करतले आनी तांकां जेन्ना दिसतले देर इज एन सेफ्टी इज मोर इम्पॉर्टंट आनी ती सेफ्टी गोंय सरकारान आपल्या बद्दल घेतल्या तेन्ना चडांत चड टुरिस्ट जे आसा हे गोंयांत येवपाक लागतले. म्हणून म्हणजे बाब रोहन खवटे हांणी एक्सप्लेन करता आसतना गोवा टॅक्सी ॲपाचो कितल्या बऱ्या पद्दतीचो फायदो टुरिस्टांक हांगा जातलो. आमकां क्वॉन्टिटी न्ही, हेज्या फुडें क्वॉलिटी टुरिस्ट येवचे पडटले. कारण आमी पळयलां की क्वॉन्टिटी टुरिस्ट आयल्या उपरांत गोंयांत कितें परिणाम जाता. गोंय सद्याच म्हणजे ओवरफूल जाल्लें आसा. इतके टुरिस्ट हँडल करपा खातीर म्हणजे सातत्यान हाजो जर नंबर वाडलो जाल्यार ताचो कितें परिणाम जातलो हो आमी पळयलां. ताच्या खातीर क्वॉलिटी टुरिस्ट जर आयले जाल्यार ताचो गोंयकारां खातीर म्हणजे मागीर जावं तो शेक पासून टॅक्सीकार आसत किंवा इतर गोंयकार आसत तांकां खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जातलो, सरकाराकूय ताचो फायदो जातलो. ताच्या खातीर सातत्यात जर क्वॉलिटी टुरिस्ट येतले आसत जाल्यार आमी क्वॉलिटी सर्वीस दिवपाची गरज आसा. ती क्वॉलिटी सर्वीस म्हाका दिसता टॅक्नोलॉजीचो यूज करून आमी दिवपाक जाय. आनी ह्या ॲपाचो आमी सातत्यात म्हणटा इट इज एन ॲक्सिडंट कमी जावपा खातीर आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत, हांव मुद्दामून म्हणटा ॲक्सिडंट कमी जावपा खातीर हेजो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कशा पद्दतीचो फायदो जावपाक शकता. तो कॉस्ट जी आसा हो सगळ्यांत म्हत्वाचो मुद्दो आसा. कोणीय म्हणटात अरे आपल्याक दिल्लीच्यान हांगा येवपा खातीर पयशे कितले लागले, 5,500 आयलो म्हण म्हणटा. आनी दिल्लीच्यान म्हाका जेन्ना सॉरी गोवा एअरपोर्टा वयल्यान जेन्ना म्हाका हरमल वयचो पडलो तेन्ना तेज्या पेक्षा चड पयशे आपूण टॅक्सीक फारीक केले म्हणटा. दीस इज नॉट फेअर. म्हणजे एखाद्याक जर 5,500 रुपया एअर फेअर आसत जाल्यार तेज्या पेक्षा जर चड पयशे ताका जर टॅक्सीक फारीक करचे पडले आसत जाल्यार तो फाल्यां सकाळीं जी पब्लिसिटी करतलो ती आमच्या खातीर वायट पब्लिसिटी आसा. जेन्ना आमकां इन लाँग रन फुडल्या 25 वर्सां टुरिजमाचो विचार करपाक जाय आसत जाल्यार आमकां ह्या गोश्टीचो धंदो आत्तां करून सोंपलो न्ही, नॅक्स्ट जनरेशना खातीर सुद्दां हो बिझनस आनी गोंय आनी गोंयचें टुरिजम आमकां दवरपाक जाय आसत जाल्यार ताजो विचार करप गरजेचो आसा. टायम हो खूब म्हत्वाचो आसा प्रत्येकाक. त्या खातीर प्रत्येक जाण हांगा येतलो आनी टॅक्सीकार हांगा येवरे म्हणटलो हें चलचें ना. तो येवच्या पयलींच बूक करतलो आनी ताज्या टायमार ते टॅक्सी अवेलेबल आसतली हें चड म्हत्वाचें आसा तितकेंच. आनी ताज्याच खातीर म्हाका दिसता गोवा टॅक्सी एप हो यूज येतलो. सेफ्टी तितकीच म्हत्वाची आसा. सेफ्टीच्या बाबतींत ताणें सांगलें की सेफ्टी एखादें जर चली मनीस हांगासर येता आसत रातची ताका टॅक्सी घेवन खंयसरी जर खंयच्या हॉटेलांत वचूंक जाय आसत जाल्यार ती सेफ्टी आमी सेक्युअर पळोवपाक जाय. ताजी सेफ्टी कशा पद्दतीन आमी सेक्युअर करपाक शकतले ते आनी तेज्या नुसार गोवा टॅक्सी ॲप हो सगळ्या टॅक्सीकारा खातीर म्हणजे गोवा मायल्स ॲप नो डाऊट आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान जॉयंटली आमी लॉन्च केलो ताकाय बरो रिस्पॉन्स मेळटा, तोय बरो बिझनस करता. आजकाल आमकां वेगवेगळ्यो फेसिलिटीज अवेलेबल करून दिवपाक जाय, ऑप्शन्स अवेलेबल आसपाक जाय, देर शूड बी द कॉम्पिटिशन ऑल्सो अवेलेबल आसपाक जाय तेन्नाच खूब बऱ्या पद्दतीन. त्या खातीर गोवा मायल्सार जेंकां वचपाक नाका आशिल्लें तेंच्या खातीर गोवा टॅक्सी ॲप अवेलेबल आसा. आतां तरी म्हाका दिसता आमच्या प्रत्येक टॅक्सीकार भावांनी खंयसरूच म्हणजे फाटी फुडें न येता गोवा टॅक्सी ॲपाक जॉयन जावपाक जाय. GL हे ऑल्सो टेकन अ गूड इनिशिएटिव्स. तांच्यांनी इंट्रोड्यूस करून 500 पेक्षा चड टॅक्सीकार आतांच रोहनान सांगला त्या प्रमाणे मोपाचेर जर जॉयन जाले तांच्यांनी तांचो बरो एक्सपिरियन्स टॅक्सीकारांचोय आसा आनी जे टुरिस्ट जेंच्यांनी ट्रॅव्हल केल्या टॅक्सी ॲपांतलो तांचोय बरो एक्सपिरियन्स आसा. त्या खातीर आमकां टॅक्नोलॉजीच्या माध्यमांतल्यान खंयसरूच कोणीच विरोध करचो न्ही अशें म्हाका दिसता. प्रत्येक टॅक्सी असोसिएशनान हाजी इनिशिएटीव घेवचो. टॅक्सी ॲप तुमी तुमचो ॲप आसा, हातूंतल्यान तुमी कमयतले. स्किमी ज्यो रोहनान सांगल्या त्यो तुमच्याच खातीर आसा. आमी तुमच्या फुडाराचो विचार करता, तुमच्या भविश्याचो विचार करता. हे सगळे जाण जावन तुमी गोवा टॅक्सी ॲपाक जॉयन जावचे. म्हाका दिसता आमी येता त्या टुरिस्टांक खूब बऱ्या पद्दतीची सर्वीस अशा पद्दतीन दिवपाक शकतले. सगळ्या टॅक्सीकार भावांनी ह्या गोवा टॅक्सी ॲपाक जॉयन जावचे. तर जर गोवा मायल्सूय चालू उरतलो, गोवा टॅक्सी ॲपूय चालू उरतलो, हाज्या खातीर म्हणजे चडांत चड लोकांक आमी बऱ्यो सर्विसीस दिवपाक शकतले. गोंयच्यो टॅक्सी पात्रांवूय स्किम आमी लॉन्च केल्या. जे निमित्त आमी त्या खातीर म्हणटा कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांत हांगा येवपी टुरिस्टां खातीर बऱ्यो सर्वीस दिवप इतकें आमचें उद्दिश्ट आसा.
आणि तेच ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट आसतले किंवा टुरिजम डिपार्टमेंट आसतले. आमी सर्वीस दिवपा खातीर हांगासर अवेलेबल आसा. वी आर नॉट देर फॉर टू डू द बिजनेस. आमकां खंयसरूच आमकां बिजनेस सरकाराक करपाचो ना. आनी सरकार ह्यो सर्विसीस दिवपा खातीर वेगवेगळ्यो फेसिलिटीज अवेलेबल करून त्यो लोकांक दिवप हें काम सातत्यान गव्हर्मेंट करता. टॅक्नोलॉजी कशी एडॉप्ट करप, म्हणजे न्यू टॅक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करप आनी ती टॅक्नोलॉजी आमच्या बाकीच्या सगळ्यांक दिवप. सर्वीस प्रोवायडर म्हणून आमी सातत्यात काम करता. आय टी डिपार्टमेंट आनी टुरिजम डिपार्टमेंट यांच्या त्याच माध्यमातल्यान जीएलान आमचे गोवा टॅक्सी एप आज आमी लॉन्च केलो फाटल्या 5-6 महिन्यांत. हाजो बरो रिजल्ट आमकां मेळ्ळा. आज ऑफिशियल रित्या आमी हो टॅक्सी एप लॉन्च करता आसतना हांव परत एकदां म्हणजे जे टॅक्सी एपाचेर आयले तांकां पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता. तांच्यांनी सरकाराचेर विश्वास दवरलो आनी तांच्यांनी बऱ्यो सर्विसीस इतके दीस दिलो. तांच्यांनी आपलो एक्सपिरियन्स उरलेल्या टॅक्सीकारां कडेन सगळ्यां कडेन शेअर करचो. उरलेले सगळे टॅक्सीकार जे टॅक्सी एपाचेर येवचे अशें म्हाका दिसता.